guys, welcome to my new vlog. आज माझ्या मम्मी पप्पा वेडिंग एनिवर्सरी आसा म्हणून आम्ही आता केक हाडपाक वयतली ते तुमकां आमी दाखयता मागीर आनी सेलिब्रेशन बी हांवें दाखयता. गायज आमी आतां बाजारांत वचून केक घेवन येयल्या मागीर कट करता आनी तुमकां दाखयता. एनिवर्सरी लागून मम्मान स्पेशल पुलाव केल्लो. यश आतां केक घेवन येयला वेडिंग एनिवर्सरी सेलिब्रेट करपा लागून. गायज आतां मम्मी पप्पा रेडी जाल्या आनी आतां ती केक कट करतली ते तुमकां दाखयता. आता आमी सगळी केक खावपाक बसल्या आनी केक बरो आशिल्लो, रसमलाई फ्लेवर आशिल्लो. गायज आतां केक कट करून जालो आनी ही म्हागे आजी आसा ती म्हागे मावशिगे आशिल्ली ती काले येयल्या. आनी तुमकां हो बारीकसो व्लॉग आवडले आसा जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करा आनी थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.